सर काणकोण कोण तरी आनी इलेक्शनाक बसता आमची देसाय म्हणून तुमकां कितें फरक पडटलो तो बसलो जाल्यार? पळय, हांवें काल ताजी बायट आयकला आनी म्हजे मतानुसार आसा न्ही हांव ताजें वेलकम करता. कारण लोकशाहीमध्ये की प्रत्येकान आपल्या इच्छा व्यक्त करप आणि इच्छा व्यक्त करून ताणें कॉन्टेस्ट करप जे आसा न्ही ही लोकशाहीची लक्षणां बरी. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता राजकारण म्हणजे आमदारकी आसा न्ही म्हणजे म्हाजी दिसपणाची आनी एक कॉन्ट्रॅक्ट आसा. कॉन्ट्रॅक्ट म्हणजे जे 5-5 वर्सांचे कॉन्ट्रॅक्ट आसता आनी कॉन्ट्रॅक्ट कोणें रिन्यू करप तें जनतेन रिन्यू करप. जनतेन त्या मनशान मत मारली, त्या लोकांक दिसलें की ते रिन्यू करया, ते रिन्यू जाता. फाल्यां दिसलें की हांव आतां 4 फावट आमदार आसा, लोकांक दिसलें कितें जातलें की आतां रमेश तळगार मनीस नाका जाल्यार म्हजे कॉन्ट्रॅक्ट आसा न्ही ते डिस्कनेक्ट जातलें. कॉन्ट्रॅक्ट सोंपयतले म्हाजे लोक आसा न्ही. त्यामुळे आतां प्रत्येकान ह्या लोकशाही जे आसा लोकशाही उत्सवाक जे आसा न्ही सगळ्यांनी सहभागी जावचें आनी जेका लोक मान्यता दिता की त्या मान्यतेन तर वचचें. म्हणजे हांव ह्या मताचो मनीस. फाल्यां हांवूच कायम तर आमदार जावपाक जाय अशें म्हाजें मत. लोकांक जर दिसलें मस्तरक मनीस आसा न्ही बाबा बरें काम करता आसलें ती लोक म्हाका निवडून दितले. समजा दिसलें रमेश तळगार काम बरें करिना की हांगा नवीन आयिल्लो चेतन देसाय बरो आसा की लोक ताका निवडून दितले. ह्या मताचो हांव आसा. म्हणजे राजकारण हें अशें म्हणजे कोणा एकट्याची हें न्ही ती बिझनेस न्ही आनी एकट्याचो विशय न्ही तो. म्हणजे ती कशें आहा की लोकांनी जर ते कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू केलें जाल्यार जातलें आनी रिन्यू करपा फाटलें कारण आसा. सो तुका दिसना तुजो कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू जाता? कितें तुजो कॉन्ट्रॅक्ट लोकांचेर डिपेंड आसा. लोकांक दिसलें की लोकांक जर दिसलें की रमेश तळगार मनीस जाय तुम्ही कॉन्फिडंट ना तर कशें कितें म्हणटा तुम्ही कॉन्फिडंट ना? कॉन्फिडंट ना म्हणजे म्हज्या कामाचेर आसा न्ही पळय हांव कशा तरेन काम करता हे तुमी जाणा, काणकोणकार जाणा, गोंयकार जाणा. समजा म्हाका दिसता म्हजें काम सारकें आसा की समजा घडयेक लोकांक दिसलें की बाबा हें काम सारकें ना आसा न्ही तेव्हा आनी कोणाक निवडून दितले